हॅलो एवरीवन, कशें तुमी सगळीं. आनी ब्रेकफास्ट बी आतां केला आनी हांव रस्त्यार आहा बी रस्त्यार. सो सारकेंच कोत्ता दाखयता तुमकां. मोगरी जालें मोगरी. कोण कोणाक लायक ती सांगाय म्हाका कमेंट कराय. आनी म्हाका एश कोन्न न्हू काण गुंतपा बरी दिसताय ती. मागीर मेळटा काटांनी जालें केंस त्या झाडां लागून दाखयता तुमकां. इचय म्हाका निळें दी आनी काळें दी आतां. आनी देखून एक आहा वयर आहा, सो थिंग तें हात पावना, ताका लागून हांवें ती काडनाय. आनी आतां म्हाका गुंतपा जाय. ना पयलीं म्हाका आंबीक वचों जाय. चोडेशें तांकां आमगे भुरग्यांक जायना, सो तांकां खरी पीस आनी आमकांय खायना. सो आमकांय कितें चोयता. आनी कोणा लायक न्हू कमेंट कोराय, सांगाय म्हाका कोणा लायक ती. म्हाका अशें कोन्न हें करपा लायक म्हाका अशें कोन्न गुंतूं बी लायक अशें कोन्न बरी दिसताय ती म्हाका गुंतपा. आनी मागीर दाखयता तुमकां गुंतता आसतना. आतां सद्या मातशें भायर वोसोन येता थिंगां, मागीर मेळटा. जालें मगे गुंतून. हे सिंगल गेले, सिंगल गायला आनी हे डबल गायले. सो डबल आतां बरो आसा जालो चोवपाक. सो काय बरें दिसताय तितून क्लीन. आनी तें सुयेन हें केलें न्हू, तर म्हाका तितून लायक जायना. हें बरें नीट दिसता. काडलें एवढो आंबीक आसून नुस्तें आनी कांय मेळना न्हू. आतां नुस्तें मेळ जाल्यार तिका तें बरें मेळपाना. सो गिजड हाडा थंय कट केलें. चोयता ती कितको कोत्ती खबर ना. सांगलो न्हू मम्मी चिली फ्राय कितें कोत्ता म्हणून गिजडाचें. सो मुगे आनी कितें प्लॅन येयलो. सो हांव तें ट्राय कोत्ता. सो ताका न्हू रेड मसाला काडपा जाय. हांव फूल रेसिपी घालपाना. ताका हांवें चिलीज घेयले, एक मुगे सुंगटां शो 7 शो. आनी हांव जिंजर गार्लीक घालपाना. हें घातोलें जिंजर पेस्ट घातोलें. हें ना मुको जिंजर ना. सो थोडी पेपर आनी कालाफुरा, इलायची, जिरा, टर्मरीक आनी थोडोसो हेमरीन आमसाण तिकी सगळें तें ग्रायंड करपाचें. आनी रेडी जाता दाखयता तुमकां कितको जाता. कित्याक आतां म्हाका शूट करपा टायम ना. कित्याक शूट केलो न्हू हिंगा टायम वेस्ट जातलो. 12:30 जालीं. बेगीन जाता तशें करून करपा जाय. रेसिपी हांव तुमकां नेक्स्ट टायम केन्ना दाखयतलें कोत्ते दोणा. सो आतां फकत मुगे रेसिपी रेडी कोता. सो हांव शूट करपाना. चल मसाला घालून शिजपा दवरलो. आतां दवरलें तें शिजों जाय तें फ्राय करून. अशें रेस्ट कोत्ता म्हळ्यार आनी तेजे पयलीं हांव व्हिडियो एंड कोत्तोलें. सो व्हिडियो एंड करचे पयलीं हांव तुमकां कितें सांगपा सोदतां. चोल आसतलो तुमी लास्ट 12 जून ते फ्लायट क्रॅश जाली ती अहमदाबाद. आनी कितू फॅमिलीज वयले कोण बाड आपल्यागे
चेडवां मेळपा वयतालो, कोण सेटल जावपा वयतालो, कोण एडमिशन वयतालो, कोण गोवा मेळपा वयतालो, गोवा बरी वयतालो. सो तेंगे एक एजीन न्हू आख्खी लायफ काबार जाली. बरें चिंतून आसतलें हें लायफ म्हणजे हें लायफ लास्ट जावन गेलें. सो आतां इंस्टाग्राम आनी यूट्यूब बी ओपन कोता न्हू आख्खें तेच येता. सो तें न्हू एक भिरांत अशी सगळ्यांक. म्हाका खबर ना हांव केदों वतो तें कोणा खबर आसना. सो संवसारार आहाय ते तितले दीस फॅमिली तुमगे कोण मोग आहाय तांकां टायम दियाय, मोग दियाय, तेंचे बारा टायम स्पेंड कोराय. सो कांय खबर ना आमगे लास्ट डे केदों येतोली, केदों आमी हे संवसारांतू वयतोली. आनी आतां तेशें कोन्न जालो आहाय संवसार, कोणाचें पोवन गेल ना. गिव एंड टेक जालो आहा, सगळे आपल्यागे बेनिफीट चोयताय. फायदो सगळ्यांक फायदो जायो. कसो कितें फायदो मेळटलो, तुका कसो फायदो मेळटलो तेन्ना मनशां चोयतलीं. सो तेंकां सगळ्यांक सायडीन दवरपाची आनी तुगे मोगा कोण आहा तेंकां टायम दिवपाचो. स्पेशली पेरंट्स, ब्रदर्स, सिस्टर्स, तुगे चड क्लोज बी कोण आहाय तेंकां. इतलें सांगपा जालो तुमकां. व्हिडिओ एंड कोता. तुमकां लायक जाल्यार लायक कोराय, शेअर कोराय आनी सबस्क्रायब कोराय. टील देन बाय, टेक केअर, लव यू.